MRF, we have donated this 60-seater bus, which is not in the basic condition, but it has got all the features. Even it has got the 5 alarm system also is there, which is very safe for the students. And MRF has been helping the education sector as well as the health sector. These are all the 2 focus areas where MRF is working under CSR. And MRF never thought that industry is aloof and industry is separate from the society. We always feel that we are part of the society, and the company always feels that the upliftment of the society only can have a better future for the country, right? So as part of CSR, these 2 main focus areas where we are working and we are helping. In the previously also we have strengthened the school's infrastructure by way of establishing a lab and smart classrooms, as well as this particular initiative of MRF is going to help the rural students particularly. This particular school is situated in a rural area where from a lot of small villages and hamlets the students will come here, and Goa is challenged with the the connectivity of the transport is the biggest challenge here. So to overcome this, to improve the students' education and to reduce the dropout from the schools only because of the transport, so this Appaji has asked us last time that there is a necessity for 1 school bus, and immediately MRF has come forward and donated this particular van or the school bus for the help of the school as well as for the children. भाऊसाहेब बांदोडकर शिक्षण संस्था 1974 सुरू जाल्ली. आमी गोल्डन जुबली इयर सेलिब्रेट करता, आनी जेन्नाच्यान MRF सुरू जाले हांगा आयले आमच्या शेजाराक MRF जेन्ना कंपनी आयली तेन्नाच्यान MRF कंपनीचो आमकां सपोर्ट आसा. एज अ कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळे इंडस्ट्रीजची म्हणजे दे आर स्पॉन्सरींग अस वेरियस थिंग्स, स्मॉल थिंग्स, बट सगळ्यान व्हडलो वांटो हो MRF कंपनीचो आसा आमकां स्पॉन्सर करपाक. आमच्या खातीर MRFान पयलीं एक कंप्युटर लॅब, ताच्या नंतर आमचो एक EATचो वर्कशॉप हो आमकां स्पॉन्सर केल्लो आसा, आनी आतां एक फूल फ्लॅज म्हणजे सारकी सगळ्यो फॅसिलिटीज आशिल्ल्यो अशी आमकां एक बस MRF कंपनीन डोनेट केल्या. ह्या बसीचें वैशिश्ट्य म्हणजे हातूंत फायर एक्सटिंग्विशर सुद्दां आसात, भुरग्यांक बॅगां दवरपाक सकयल रॅक्स आसा, अशी एक सगळ्यो फॅसिलिटीज आशिल्ली अशी बस आमकां MRFान आज डोनेट केल्ली आसा. हे जे MRFाचो आमकां जो सपोर्ट जो आसा हो फ्युचरान सुद्दां आमकां असोच सपोर्ट MRFाचो आसतलो अशी हांव अपेक्षा दवरता आनी म्हजी 2 उतरां पळयता. मोले, कुळे, शिगांव, करमणे, कोळ्ळी तीस, धारबांदोडा आनी VSला. आपा म्हाका सांग, तुमी पयलीं एप्रोच जाल्ले MRFाक की तुमकां अशी बस बीन जाय म्हणून? MRFान आमकां सगळ्यान पयलीं मातोश्री आनंदीबाई मराठी आहा पळय ती लॅब करून दिल्लो, आनी तेन्ना सर येयल्ले आनी तांकां एक रिक्वेस्ट केल्ली आमी हांगाय आमकां खूब फॅसिलिटी काही जाय ही क्लास आनी कितें कितें करपाक स्मार्ट क्लास, आनी तेंच्यान लक्ष घातलें. आनी स्मार्ट क्लास आमकां हे आमचे PTA आहा पळय तेंच्या हितून जालो, आनी लॅब आहा पळय तेंच्यांनी करून दिलो. आनी मागीर आमकां बसीची खूबच गरज लागली, कित्याक साकोड्या आनी मोल्याच्यान अशें रावंड मारून येवपाक ओवरलोड जावंक लागले, आनी त्या खातीर भुरग्यांचे कुळ्यांचे बी आसा पळय स्टुडंट ते उरोंक लागले एडमिशना खातीर, आनी तांकां येवपाक वचपाक मोल्या पर्यंत दुसरे बसीची अरेंजमेंट करची पडोंक लागली. त्या खातीर आमी गेल्या वर्सा पासून PTA मार्फत सगळ्यांच्या मार्फत तांकां एक रिक्वेस्ट करतले, आनी सरान 2दा फंक्शनाक येयल्ले पळय तेन्ना सांगलें की आपूण चडांत चड ट्राय करतलो आनी बऱ्यांतली बस दितलो, बऱ्यांतली बरी बस, सगळ्या सोयींनी सुसज्ज आसलेली बस दितलो. आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी MRFान उतर पाळ्ळें, आनी आज ती बस सगळ्या भुरग्यांक ती 10 तारखे पासून सुरू जातली. ती मोल्याच्यान सुट्टली. मोले, कुळे, शिगांव, करमणे, कोळ्ळी आनी धारबांदोडाच्यान ती VS लाडाक येतली. वतना ती
कोळले दाबाळ करून तशी वतली करमण्या आनी लास्ट मोल्या फोल्ड जातली त्या खातीर हांव MRF कंपनी आनी तेंचे ऑफिसर मॅनेजर येयल्ले आसा एसिस्टंट मॅनेजर जे जोजी बाकीचे तेंचे स्टाफय येयल्ले आहा आनी बारीक मोठी फंक्शनां आसल्यार आमी सांगतकच ते येता आनी आमचो ग्रूप वाडयता त्या खातीर हांव तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा धन्यवाद.